नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांत रोजगाराच्यो खूब संदी आसात, मात ताचो लाव मेळोवन घेवपा खातीर त्या त्या मळावेलें शिक्षण घेवप गरजेचें आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. बिहारांत जाल्ल्या वेंचणुकेंत लोकांनी एनडीए सरकाराक स्पश्ट भोवमत दिल्ले खातीर गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांकां परबीं भेटयली. राज्यांतले तरणाटे पिळगेन सहकार कृशी मळार वावर करप गरजेचें आसा अशें मत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी उक्तायलें. आनी गोंय पर्यटन खातें, पर्यटन उदरगत महामंडळ हांचे वतीन हरवळे धबधब्याच्या सौंदर्यकरण कामाचो शिलान्यास सुवाळो आनी नार्वे हांगसर गोमंत सरिता दर्शन प्रकल्पाचो भुमिपूजन सुवाळो फाल्यां 15 नोव्हेंबराक जातलो. पुराय खबरो. गोंयांत रोजगाराच्यो खूब संदी आसात, मात ताचो लाव मेळोवन घेवपा खातीर त्या त्या मळावेलें शिक्षण घेवप गरजेचें अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची अंमलबजावणी खरपणान आनी गंभीरतायेन चालीक लावपी गोंय हें देशभरांतलें आदर्श राज्य थारलां अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार म्हळां. GSCERT कर्मचाऱ्यांचे भोवमान सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. फुडल्या 25 वर्सां उपरांतचो एक नवो बरो नागरीक घडोवपांत शिक्षण हें प्रभावी माध्यम. शाळांनी बरी शिक्षण पद्दत आपणावन विद्यार्थ्यांक घडोवचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलें. ह्या वेळार शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकार, GSCERTची संचालक मेघना शेटगांवकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंयांत ऑपॉर्च्युनिटीज ना अश्यो ना, जाल्यार सो मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज आर देर, पण आमचे एड्युकेशन आनी इंडस्ट्रीज हाज्या मदीं कोलॅबोरेशन आसप हें गरजेचें आसा. आनी हो जर आमी गॅप फील केलो जर आसत आनी हें जर आमकां पॉसिबल जालें आसत जाल्यार सो मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसात. त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमचे भुरगे घेवपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. आनी ताकाच लागून एड्युकेशन सॅक्टरांतल्या सगळ्या जाणांनी खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी जर हें काम केलें आसत जाल्यारूच तें पॉसिबल जातलें. बिहारांत जाल्ल्या वेंचणुकेंत लोकांनी एनडीए सरकाराक स्पश्ट भोवमत दिल्ले खातीर गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांकां परबीं भेटयली. नितीश कुमारजी मुख्यमंत्री बिहार या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. बिहारच्या जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्यानी एनडीए पयले फावटी हेजे म्हणले स्पष्ट बहुमत. निवडणुका ही विकासा खातीर आशिल्ली निवडणुका आसा. भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिनचे सरकार सदोदीत विकासाच्या आधाराचेर इलेक्शन जाता आणि बिहारातल्या पुराय जनतेत मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर आणि नितीश कुमारजीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून क्लीन स्वीप म्हणजे 200+ सीट हे एनडीए खातीर दिल्या. हे खूप व्हड बहुमत आसा. हांव खरोखरूच परत एकदा म्हणजे देशातल्या आणि बिहारातल्या जनतेक दाखवून दिल्या की हाज्या फुडल्यो निवडणुका ह्यो विकासा खातीर जात्यो. राज्यांतले तरणाटे पिळगेन सहकार कृशी मळार वावर करप गरजेचें आसा अशें मत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायलें. पणजे 72व्या राष्ट्रीय सहकार सप्तकाच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार खात्याचे सचिव यतींद्र मराळकार, सहकार निबंधक आशुतोष आपटे, नाबार्डचे संदीप धारकार, सतीश मराठे, शरद गांगल आनी हेर हाजीर आशिल्ले. गोंयांत सहकाराची पाळां मुळां 400 ते 500 वर्सां आदीं सावन आसात. तेन्नाच्या शेतकारांनी एकठांय येवन खाजन शेती सुरू केल्ली, समिती स्थापन करून सामुहीक शेतीचे प्रयोग केल्ले. आयज राज्यांत व्हड सहकार चळवळ उबी रावपाक जाय अशें मंत्री शिरोडकर हांणी सांगलें. राज्यांत सुमार 4 लाख विद्यार्थी आसात. तांकां गरजेचें आशिल्लें शाळेचें सामान सहकाराच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक मेळपाक शकता अशेंय तांणी सांगलें. राज्यांत सहकार आनी शेतीचो बरोच आदलो संबंद आसा. राज्यांतली 1000 हेक्टर जमीन लागवडी खाला हाडपा खातीर आमी यत्न करतात अशें मंत्री शिरोडकर हांणी मुखार म्हटलां. भारत सरकारच्या युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयान आनी गोंय सरकारच्या खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान माय भारतच्या सहकारान घडोवन हाडिल्ली सरदार @150 युनिटी मार्च कार्यावळ आयज काणकोणा यशस्वीपणान संपन्न जाली. ह्या कार्यावळीन व्हडा प्रमाणांत तरणाटे आनी विद्यार्थी
सामील जाल्ले. ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे खेळ आनी युवा वेव्हार मंत्री रमेश तवडकर आशिल्ले. खेळां आनी युवा वेव्हार खात्याचे कार्यकारी संचालक अजय गावडे, माय भारतचे प्रतिनिधी कालिदास घाटवळ, तालुका खेळा अधिकारी प्रकाश सतरकार, काणकोणचे खेळा अधिकारी रुपेश तवडकर, श्रीस्थळ पंचायतीच्यो सरपंच सेजल गांवकर आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीक मार्गदर्शन करतना मंत्री तवडकर हांणी सांगले की विकसीत भारताचे सपन साकार करपाक तरणाट्यांची भूमिका खूप म्हत्वाची आसा. अशा कार्यावळींतल्यान तरणाट्यांक प्रेरणा दिवप, प्रोत्साहन दिवप आनी सक्रियपणान राष्ट्र निर्मितीन वांटो घेवप हो आमचो हेत आसा. देशांतल्या सगळ्या राज्यांक एकठांय हाडपा खातीर सरदार वल्लभभाई पटेल हांणी केल्लो वावर विसरूंक जायना अशें तांणी मुखार म्हटलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। गोंय पर्यटन खातें, पर्यटन उदरगत महामंडळ हांचे वतीन हरवळे सांखळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थान तशेंच हरवळे धबधब्याच्या सौंदर्यीकरण कामाचो शिलान्यास सुवाळो फाल्यां 15 नोव्हेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर आसतले. तांच्या सांगतान खासदार आनी केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, आमदार केदार नाईक, सांखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू आनी हरवळे रुद्रेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष यशवंत माडकर हाजीर आसतले. गोंय सरकारच्या पर्यटन महामंडळाचे वतीन मये मतदारसंघात नार्वे हांगसर श्री पंचगंगा तीर्थार्थ गोमंत सरिता दर्शन ह्या धार्मीक आनी आध्यात्मीक प्रकल्पाचो भूमिपूजन सुवाळो फाल्यां 15 नोव्हेंबराक दनपारां 12 वरांचेर जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर आसतले. तांच्या सांगतान राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार केदार नाईक आनी मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हाजीर आसतले. शिरोडा ओंकार सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सभाघरांत हालींच सर्गेस्त मंत्री रवी नाईक हांकां श्रद्धांजली दिवपाची कार्यावळ जाली. आदलो मंत्री महादेव नाईक हांणी ही कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या वेळार भंडारी समाज फुडारी दिक्षक नाईक, संजीव नाईक, काशीनाथ मयेकर, आदलो आमदार श्याम सातार्डेकर, आदलो मंत्री महादेव नाईक, निलेश नाईक, विनोद नाईक, मनिया नाईक, श्रीकांत नाईक, गोरखनाथ केरकार आनी हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. रवी नाईक हांच्या फोटवाक माळ आनी फुलांची पाकळां अर्पण करून मानेस्तांनी श्रद्धांजली दिली. ह्या वेळार उलयतना मंत्री महादेव नाईक हांणी सांगले कांय वर्सां आदीं शिरोड्यांत गुंडागिरी थांबोवपाक मंत्री रवी नाईक हांचें व्हड योगदान आशिल्लें. दक्षिण गोंय जिल्लो मडगांव शाळा संकुल सहकारी क्रेडीट सोसायटी लिमिटेड वतीन 10वी आनी 12वेच्या टॉपर विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती यादिस्तीक आनी प्रमाणपत्रां दिवन भोवमान करतले. तशेंच फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक शिक्षणाच्या मळार तांणी केल्ल्या सेवे खातीर पदकां दितले. ही कार्यावळ गोंय राज्य शेतकी उत्पादन विपणन मंडळ बेतोडा फोंडा हांगच्या वैभव भोउद्देशीय सभाघरांत आयतारा 16 नोव्हेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर जातली. ह्या वेळार राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. तशेंच गोंय सरकारचे आदले खासदार आनी प्रवासी भारतीय वेव्हार आयुक्त नरेंद्र सावयकार खासा सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. फोंडा तालुक्यांतल्या विद्यार्थ्यां मदीं शिक्षणीक उत्कृश्टताय वाडोवपा खातीर हो अभिमान सुवाळो आयोजीत केला. सुमार 45 वर्सां खातीर स्थापन जाल्ली दक्षिण गोंय जिल्लो मडगांव शाळा संकुल सहकारी पतसंस्था ही दक्षिण गोंयांतली एक विश्वासपात्र वावुरपी सोसायटी आसा. खेळ 69व्या राष्ट्रीय शाळा खेळा चॅम्पियनशीप 2025 सर्तीन वांटेकार जावपाक गोंय राज्याचो पंगड निवडपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालया वरवीं निवड चांचणी आयोजीत केल्या. ही निवड चांचणी 17 वर्सां पिराये सकयल्या चलो चलयांक खातीर आसून तायकांडो, बुद्धीबळ आनी पेंवपाच्या मळारूच जलतरण सर्तीचो आस्पाव आसा. ही निवड चांचणी फातोर्डा सॅक मल्टीपर्पज इंडोर सभाघरांत सकाळीं 9:30 ते 10:30 ह्या वेळेन
17 नोव्हेंबराक चल्यां खातीर तायकांडो आनी बुद्धीबळा खेळा खातीर जातली. तशेंच ह्या सभाघरांत 18 नोव्हेंबराक तायकांडो आनी बुद्धीबळा खातीर चलयांची निवड चांचणी जातली. पेंवपाच्या सर्तीची निवड चांचणी कांपाल स्विमींग पुलांत चल्यां खातीर 17 नोव्हेंबराक जाल्यार चलयां खातीर 18 नोव्हेंबराक जातली. वेळ सकाळी 9:30 ते 10:30 असो आसा. हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेन चडांत चड तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 22.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यान वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें अशें वेधशाळेन कळीत केलां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयांत रोजगाराच्यो खूब संदी आसात, मात ताचो लाव घेवपा खातीर त्या मळावेलें शिक्षण घेवप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. बिहारांत जाल्ल्या वेंचणुकेंत लोकांनी एनडीए सरकाराक स्पश्ट बहुमत दिल्ले खातीर गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तांकां परबी भेटयल्या. राज्यांतले तरणाटे पिळगेन सहकार कृशी मळार वावर करप गरजेचें आसा अशें मत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी उक्तायलें. आनी गोंय पर्यटन खातें पर्यटन उदरगत महामंडळा हांचे वतीन हरवळे धबधब्याच्या सौंदर्यकरण कामाचो शिलान्यास सुवाळो आनी नार्वे हांगसर गोमंत सरिता दर्शन प्रकल्पाचो भुमिपूजन सुवाळो फाल्यां 15 नोव्हेंबराक जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.